मोगाळा बाप्पा, तूं जावन आसाय सर पदवेदार देव. हांव आसा म्हणलो देव, जो आसा तोच हांव म्हणलोलो जिवंत देव जावन आसाय. तुंच म्हणटाय आकाश म्हजे शियासाण, पृथ्वी म्हजे पांयासाण. म्हजे खातीर कसलें मंदीर बांदूंक तुमच्यान जायत, म्हज्या विशेवाचो जागो कसलो जावयेत. ही सगळी पृथ्वी म्हज्या हातांनी केल्ली नेंगी, पूण म्हज्या उतरा मुखार तरतरतल्या मनशाचेर हांव म्हजी नदर घालता म्हणून भोव मोगाळ बापा तूंच आमकां सांगताय. देखून हांगासर आमी आयल्या हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर आमी सांगाता मेळ्ळे. हांव जेजूनच सांगलां, जंय दोग वा तिग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मोदेगात. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी सांगाता मेळटाना तुजे हजारपण आमचे मदें आसा. तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो आमचे मदें काम करता. त्याच पवित्र आत्म्याच्या मजतीन तुवें आमकां भरलाय. त्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगाळ बाप्पा. हो वेळ आमी आमकांच तुका समर्पिता. तुजें उतरच म्हणटा, देवाचे व्हड खाकुळतेचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका म्हणटा तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया. भोव मोगाळ बाप्पा, आज तुका कांयच नाका, ग्रेस्त काय दुडू काणीक कांयच नाका बगार. आमी तुका जाय, आमकांच आमी तुका एक नितळ जावन, एक पवित्र बलिदान जावन, एक जिवें बलिदान जावन आमी तुका समर्पीत जाल्लें तुका जाय. त्या खातीर आमकांच आमी तुका समर्पिता. आमकां संपूर्ण रितीन तुका समर्पीत करूंक तुजी कृपा आमकां दी, तुजी मजत आमकां दी. आमचे ते आसले सर तेचे उणेपण अस्कत काय तूं काडन आमकां तूं नितळ कर, पवित्र कर. तुजे उतर आमी आयकत आसतना आमचे काळीज नितळ कर, आमचे मन नितळ कर, आमची चिंतना नितळ कर, आमची जिणी आमची साल तूं नितळ कर. भोव मोगाळ बापा, ह्या खोट्या संवसारांत आमी आसा. तुजे उतरच आमकां सांगता, सगळो संवसार सैतानाचे पदवे काळ आसा, पूण तुमी देवाची म्हणून तुमी जनात, आमी देवाची म्हण आमी जनाव. भोव मोगाळ बापा, त्याच पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आमकां तूं बर आनी तुजे उतर आयकूंक तें समजून घेवंक आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां तूं कृपा दी. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आम समेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुजे पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जो मनीस खोट्यांचे बुदी प्रमाणे चलना, पत्क्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावणांत. खोट्यांत हांव विंगड जावन जेजूच्या पांयांतला येवन जेजूक वळखल्या म्हज्या मोगाच्यान आमी हांगासर आयिल्ल्या तक्षण आमी सकाळीं आमी 8 वरार पावल्या जाल्यार, वेळार आमी पावल्या जाल्यार हांगासर आयिल्ल्या तक्षण आमकां देवाचें उतर आयकूंक मेळटा गी. बसा आयका म्हणून कोणी आमकां सांगतात गी. हांगासर 8 वरार कितें प्रारंभ जाता? ताची स्तुती, ताचें आराधन, जिवंत देवाचें आराधन, आमच्या बापाचें आराधन, आमकां जीव दिल्ल्या बापाचें आराधन हांगासर आमी सुरू करता. देवाक आमी अर्गां दिता ताणें केल्ल्या उपकारां खातीर. म्हणजे ह्या कुडींत आमी आत्म्याक येवंक जायतो वेळ लागता. आमी जायते जाणां ह्या संवसारांत केवळ कुडींत मात्र जियेता, आत्म्यांत आमी जियेना. ह्या कुडींत आमी जियेत आसतना जायते समस्ये, जायते कश्ट आमकां सोसूंकच जायना. पूण आत्म्यांत आमी येता आसतना, आमी आत्म्यांत आराधन करता आसतना सरितीच्या समस्यांचेर जैत व्हरूंक देवाची कृपा आमकां लाभता. हांगासर आयिल्ल्या तक्षण नेंगी भायर बरोवन आसा, दया करून तुमचे मोबायल स्विच ऑन करून दवरा, जोर सावंड दवरा म्हणून बरयलां गे. स्विच ऑफ करा, या सायलेंट करा, या बंद करा, या साऊंड करी नाकांत, आवाज करी नाकांत म्हणून.
हांगासर हॉलांत आसतना मोबायलाचो आवाज उलोवचो आवाज आनी एक आवाज जायत जाल्यार आमकां देवाचें उतर आयकोंक जाता गी जायना. जायतीं जाण हांगासर उलयती जाल्यार कोणाचें म्हण आयकोवचें न्ही गी. पूण एकलो उलयता आसतना सगळ्यांक आयकोंक जाता. देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता कितें म्हळ्यार ह्या कुडींत आमी आसतना आमी देवाक महिमा दिवंक आमी सकना. ह्या कुडी प्रमाणे आमी चिंतना देवाक महिमा दिवंक आमी सकना. पूण ह्या कुडींत आमी आराधना सुरू करता पूण ते आत्म्याक व्हरून पावयता. आमचे आत्मेक दोले उक्ते करता. देखून आतां आमी आयकोंक वेता म्हणजे खोट्यांत हांव विंगड रावल्यार नश्ट्यांत हांव विंगड रावल्यार अधर्म्यांतान आमी पयस रावल्यार वायट इश्टागतींतान आमी पयस रावल्यार आमी सुफळ जाता. म्हणजे वायटांतान आमी पयस रावता आसतना आमची इश्टागात सारकी करता आसतना आमी सुफळ जाता. देखूनच पळया आमी सतमाणचो देव काळोखांत आसा की उजवाडांत आसा. उजवाडांत आसा काळोखांत ना. सगळो संवसार काळोखांत आसा पूण आमी सतमाणचो देव उजवाडांत आसा. तो उजवाड जावन आसा. संपूर्ण उजवाड अर्ध उजवाड न्ही संपूर्ण उजवाड जावन आसा. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 7. 1 John chapter 1 verse 7. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 7. पूण देव उजवाडान आसलेले बरी आमी उजवाडान जियेतां जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटां आसांव म्हूण जाले. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचे रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतलो. देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेतां जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसांव म्हूण जालें. हांगासर आमी उजवाडांत आमी जियेतां जाल्यार कसो देव उजवाडांत आसा तशें आमी उजवाडांत जियेतां. उजवाड जोडून आमी जियेतां. समाधान जोडून आमी जियेतां जाल्यार देवाक वळखून आमी जियेतां जाल्यार आमी उजवाडांत जियोंक शकता. कसो देव उजवाडांत आसा तशेंच आमी उजवाडांत जियेतां जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसता. आमी एकवटांत जियेतां. एकवट आमी सांबाळूंक शकता. उजवाडांत आमी आसां जाल्यार मात्र जाता. एकलो काळोखांत आसा आनी एकलो उजवाडांत आसा एकवटांत जिवंक जाता गी साध्यच ना. बिलकुल साध्य ना. आमी सगळीं उजवाडांत जियेतां जाल्यार उजवाडांत आसां जाल्यार मात्र आमी एकामेकाच्या एकवटांत आमी आसता आनी जियोंक आमकां जाता. मात्र न्ही आमी कितेंय सुकोवन पडल्यार कितेंय पाता केल्यार सांगता ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर फातकांतलें नितळ करतलें. उजवाडांत जियेतां जाल्यार मात्र काळोखांत जियेता जाल्यार ना. उजवाडांत आमी जियेतां जाल्यार ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतलें नितळ करतलें. सर आमची पातकां कसली पाताक ते जावं पुरो सर पातकांतलें आमकां जेजूचें रगत नितळ करता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून उजवाड नेंगी हाचे पयलीं आमी आयकलां उजवाड काळोखाक सोदून गेलो म्हणून काळोख मेलोंकूच ना. त्याच प्रमाणे आमी ह्या उजवाडांत जियेतां जाल्यार काळोख आमकां लागीं येवंक शकना. कित्याक म्हळ्यार जेजूचें रगत अमोलीक रगत आमकां सर पातकांतलें नितळ करता आनी आमकां रक्षण जोडून दिता. देखून पळया उजवाडांत एकवट आसा. आमकां एकवटायता कोण उजवाड एकवटायता. देव बाप आमकां एकवटायता. जेजू आमकां एकवटायता. पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता. आमी नेंगी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन म्हणटा नेंगी हर एक मागणें सुरू करतना. म्हणजे देवा बापा सांगाता जेजू एकवटायता. देवा बापा सांगाता पवित्र आत्मो एकवटायता. देखून पवित्र आत्म्याचें कामूच जावन आसा एकवटावचें. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:3 आनी 4. एफेसियन चॅप्टर 4 verse 3 and 4. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात. एकामेकांतय समाधानान जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा.
पवित्रत्म्यान आमकां एकवटायला हांगासर आमकां एकवटायता पवित्रत्मो देखून पवित्रत्मो एकवटायता आसतना नेंगी तो इल्लोसो ग्रेस्त ताका इगी एकवटाया वयलो दुबळो हाका मागीर एकवटाया अशें ना कोण पळय ताचो ताळो आयकता तांकां पवित्रत्मो एकवटायता देखून पळय हांगासर कसलोच भेदभाव ना कसलेच ल्हान म्हणलो भेदभाव ना पवित्रत्म्याचो ताळो कोण आयकता पळया तांकां पवित्रत्मो एकवटायता पवित्रत्मो संवसारी रितीन पळोवन एकवटायना ग्रेस्तकाय पळोवन एकवटायना जाणवाई पळोवन एकवटायना ह्या सबाय पळोवन आमकां एकवटान दवरिना ह्या आमची गठाय कुडीची गठाय पळोवन आमकां पवित्रत्मो एकवटान दवरिना बगार ताचो ताळो आयकतल्यांक पवित्रत्मो एकवटायता देखून पवित्रत्म्याचे खांब जावन आसा एकवटावचें विंगड जाल्लेल्यांक शिंपडोवन गेल्ल्यांक नासाचे वाटेर आसलेल्यांक सगळ्यांक पवित्रत्मो जेजू क्रिस्ता तें एकवटायता मुखार चवथी वळ कितें म्हणटा जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो तशी एकच पवित्रत्म्या वरवीं तुमी सकट एकच कूड जाल्यात देखून एकच पवित्रत्म्या वरवीं तुमी समेस एकच कूड जाल्यात देखून आमी सगळीं त्या पवित्रत्म्या वरवीं एकच आमी कूड जाल्या एकच कूड आमी जायजय या क्रिस्ताच्या कुडी सवे आमी एक जायजय देखून पवित्रत्मो आमकां क्रिस्ता सव एकवटायता पवित्रत्मो आमकां देवा बापाची वळख आमकां दिता देखून पळया एकच आत्मो एकच भावार्थ एकलोच देव जायते देव नात संवसारांत आसूंक बरो जायते देव संवसारांत आसूंक बरो जायते मनशाचे काल्पनीक देव पूण खरो देव एकलोच जावन आसा भावार्थी एकच जावन आसा पवित्रत्मो एकच जावन आसा जेजूय एकलोच जावन आसा जायते जेजू नात एकलो बाळक जेजू आनी एकलो कुर्सार मुखारचो जेजू आनी एकलो जीव आसलो जेजू तशें ना नेंगी पिंतुरा जायते आसूंक पुरो पूण जेजू एकलोच आसा पवित्रत्मो एकलोच आसा देव एकलोच आसा आत्मो एकच आसा भावार्थी एकच जावन आसा देखून हातून आमकां एकवट लाभयता पवित्रत्मो देखून पळया एकवटांत आसतना आमी उजवाडांत आमी जियेता उजवाड आमचे थंय देखून पळया हांगासर आमकां उजवाड जोडची वाट देखून एकवट म्हणटा आसतना न्ही एकवट सांगूंक सुलाभ पूण तो जोडूंक आनी जियोंक कश्ट न्ही सुलाभ आसा हांगी हाचे पयलीं आमी आयकलां न्ही फादर जेरी तांणी सांगलां बोगसूंक असाध्य वय कश्ट वय पूण असाध्य न्ही बोगसूंक कश्ट वय पूण असाध्य न्ही देखून पळया ह्या उजवाडांत आमी जियोंक म्हणजे आमी कश्ट आसात पूण निजाय की आमचे काळीज देवाच्या मोगांत आसा जाल्यार साध्य आसा कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां सांगता जायते जण एकवटांत जियेल्यात कोण देवाक वळखल्यात ते मात्र एकवटांत जियोंक शकतात कोणाक देवाची वळख आसा ते मात्र क्रिस्ताच्या एकवटांत जियोंक शकतात देखून पळया रूत म्हणली एकली स्त्री आसली न्ही परण्या सल्ल्यांत रूत म्हणली एकली स्त्री मोहाबी स्त्री आनी तिचे विशयांत आमी पळयल्यार वाचल्यार नियाळ केल्यार आमकां कितें समजता की म्हळ्यार ती जावं पुरो जुदेव कुळें जल्म मारली न्हय जुदेव ती स्त्री न्हय पूण जाल्यार पळया तिचे थंय एक देवबिरांत आशिल्ली तिचे थंय एक भक्त आशिल्ली आनी तिचे थंय एक खलतेपण आनी सगळे देवाचे गूण तिचे थंय आशिल्ले कित्याक आशिल्ले की म्हळ्यार तिची इश्टागात सारकी आशिल्ली तिचो सांगात सारको आशिल्लो म्हळ्यार ती त्या मोहाबगारां सांगाता मेळोंक ना थंय तावन ती विंगड जावन येता आनी नहोमी सांगाता ती म्हळ्यार तिचे सांगाता रावता हांव तिचे सांगाताच रावतली तिचो देव म्हजो देव म्हणून ती त्या रितीन ती रावता पळया रुताचो बूक अवस्वर 1 वळ 16 पर्यंत रूथ चॅप्टर 1 वर्स 16 to 17 रुतान जाप दिली तुका सोडून पाटी वसूंक म्हाका बॉल करी नाका तुका सोडून नहोमीक नहोमी सासूमाई कोणाची रुताची म्हणजे तिचे लग्न जावन आसता म्हळ्यार तिका नहोमी सांगता म्हजे पूत मेल्यात मरण पावल्यात आनी तुमी म्हजे सांगाता कित्याक रावतात तुमी तुमच्या गांवांक वसा तुमी आतां तरणाटी आसात
तुम्ही म्हातारी जावनात तुमकां आनी एक फुडार मेळटलो लग्न जाया जियेया म्हणून पूण रूत पळया ती आपले मोण बदलिना ती नहोमी सांगात रावता कित्याक रावता की म्हळ्यार नहोमी तिका कितें एक दुसरेंच दिसता म्हळ्यार तेजे एक देवबिरांत ती पळयता आनी ती पळया कसो सांगात दिता तुजो देव म्हजो देव मुखार जंय तूं वेताय थंय हांव वेतली जंय तूं वेताय थंय हांवूय वेतली आनी जंय तूं रावताय थंय हांवूय रावतली जंय तूं रावताय थंय हांवूय रावतली तुजो लोक म्हजो लोक तुजो लोक म्हजो लोक तुजो देव म्हजो देव तुजो देव म्हजो देव जंय तूं मरताय थंय हांवूय मरतली जंय तूं मरताय थंय हांवूय मरतली आनी थंय म्हाका पुरूंक सोडटली थंयच म्हाका पुरूंक सोडटली मरण एक सोडून हेर कांयच म्हाका तुजे तावन वेगळी करीत जाल्यार सर्वेस्पोर म्हाका निश्ठुरांतली निश्ठूर क्यास्त लाव पळया मरण एक सोडून दुसरें कितेंच म्हाका तुजे तावन विंगड करूंक शकचें ना दुसरें खंयच्याच कारणाक हांव तुजे तावन विंगड जावची ना म्हणून पळया तिचे एक समर्पण पळया तिचो एक एकवट पळया नेंगी सासूमाय सांगाता सुनेचो कसलो एकवट पळया कसलो मोग पळया कसले एक त्याग ती कशें म्हणटा नेंगी तुजो लोक म्हजो लोक देखून आज तिने पळया तूं एकवटान ती रावली म्हळ्यार ती पयलें ती देवाक वळखली आनी तिचे सांगाता ती रावली त्या वरवीं नेंगी ती जावं पुरो एक विधव जावन आसली विधव स्त्री ती पूण जाल्यार पळया ती विधव जावन निमाणे मेली गी विधव जावन निमाणे मेली गी ती मरोंक ना बागार बोहाज म्हणल्या नेंगी म्हणजे एलिमेलेकाच्या कुटुंबांत ग्रेस संबंधी जावन आसलेल्या ताचे सांगाता तिचे लग्न जाता मात्र न्हय तिका एक पूत जल्माता ओबेद म्हणून म्हणजे पळया दावीद रे असो आजो ओबेद जल्माता अशें पळया तिचे एक जिवीत कशें देव सुपळ करता पळया एकवटांत रावता आसतना बावडतांत ती जियेत आसतना मोगांत जियेत आसतना दयालयान जियेत आसतना कळतेपणान जियेत आसतना प्रामाणीकपणान जियेत आसतना कशें पळया देव सुपळ करता देखून आज आमचे जिवीत देव सुपळ करता आमी ह्या खऱ्या एकवटांत क्रिस्त सांगात रावता आसतना ह्या रितीन म्हणजे खंयच्याय परिस्थितीत आमी थीर रावता आसतना पळया आमचें जिवीत ह्याच रितीन सुफळ जाता बोहाज नेंगी ग्रेस्त मनीस जाल्यार आजकालच्या ग्रेस्त मनशां पळया कशें आसता नेंगी उठ बस नेंगी गाली येतात या मारतात या बडयतात या बेश्टायतात पूण बोहाज कसो आसलो पळया बोहाजाची उतरां पळया बोहाजाची साळ पळया बोहाजाची म्हणजे ताचे व्यक्तित्व कशें आसलें पळया ताचे विशयान देवाचें उतार कितें सांगता त्याच अवस्वरांत अवस्वर 2 आनी वळू 4 तेन्ना बोआजान बेतलेहेमांतावन आयलो आनी ताणें लुंपांक मोले सर्वेस्पोर म्हणजे बोहाज बेतलेहेमांतावन आयलो ताणें लुंप्यांक म्हणजे लुंकतेल्यांक म्हळें सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं ताणें जाप दिली सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं पळया कशें उलयता पळया तो सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्वेस्पोराचो आदार तुमकां आसूं आनी लुपी म्हणटात सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं नेंगी कशें आसा पळया संभाशण कामागारां आनी धणियां मदें नेंगी पूण आजकाल संवसारांत नेंगी पळयता अशें आमकां पळोवंक मेळना पूण हांगासर बोहाज कशें उलयता पळया तो ग्रेस्त मनीस जाल्यार ताचो भावार्थ देवाचेर आसा ताचो विश्वास देवाचेर आसा आनी तो कोणाक हल्क करून उलयना कामागार म्हणून तांकां कील मनोभावन पळयना बागार सरस्पर तुमचे सवे आसूं म्हणून तो तांकां आशिर्वाद दिता आमी जायते पटी नेंगी हांगासर येतना प्रेज द लॉर्ड म्हणटा नेंगी प्रेज द लॉर्ड म्हणटा जाल्यार आमी हेरांक म्हणटा आसतना देवाचो आशिर्वाद आमकां लाभता आमी केदे व्हडले जावं पुरो नेंगी आमी प्रेज द लॉर्ड म्हणटा आसतना देवाचो आशिर्वाद आमकां लाभता हांगासर पळया बोहाजान आशिर्वाद दिता आसतना लुपी म्हणटात सरस्पर तुजे सवे आसूं म्हणून देखून आमी ह्या रितीन आमी सत जाणा जाय
देखून पळया हो एकवट आमच्या ती आसता आसतना ह्या एकवटांत आमी जियेत आसतना निजाय की आमकां एक समाधान आसता, निजाय की आमकां एक संतोष आसता, निजाय की आमचे भितर एक उल्हास आमच्या भितर आसता. बैलान आमी कशें दिसोंक पुरो. देखून पळया एकवटान जियेतले पळोवंक कितले सोबीत न्ही. एकवटान आमी आसतना हांगासरी सगळीं आमी एकवटान आराधना करता आसतना, एकवटान आमी मागणी करता आसतना, एकवटान आमी जियेत आसतना, एकवटान आमी आसतना कितले सोबीत ते ताजी सोबाय वर्णूंक जायना. देवाचें उतार आमकां सांगता किर्तन 133 आनी वोळ 1 आनी 2. साम 133 वर्स 1 and 2. बावजर एकामेका एकवटान जियेतात. पळया ते कितें बरें, कितले सोबीत. कितले बरें आनी कितें ती सोबाय. माथ्यार घाल्या काडा वयल्यान वावंत्या आरोनाच्या काडा वयल्यान ताच्या आंग वस्त्राच्या गल्या पर्यान वावंत्या सुगंध तेला सारके ते. म्हणजे आरोणाच्या माथ्यार घाल्ल्या वावंत्या सुगंध तेला सारखे म्हळ्यार त्या रितीन सोबाय तेल तो परमळ तो स्वादीक कसो न्ही वयर तावन सकल पर्यंत काडा वयल्यान गोलोवन वेता. लांब काडा आसलो न्ही आरोणाक जावं पुरो लांब काडा आसले, व्हडले काडा आसले, पूण ताच्या काडा वयल्यान ते तेल वळता आसतना त्या देंवता आसतना ती सोबाय तो परमळ तो स्वादीक कसो आसता. त्या रितीन एकवटान भाव जर एकवटान जियेतात. भयणी एकामेका हांगासर भाव मा सांगला न्ही, भयण्यांक सोडला. भयणी एकवटान जियेता जाल्यार ती सोबाय. भाव एकवटान जियेता ती सोबाय. घोव बायला एकामेका एकवटान जियेता जाल्यार ती सोबाय. पयत सभा म्हणजे जेजूक वळखाली सगळी एकवटान जियेतना ती सोबाय. देखून ह्या एकवटान जियोंक पळया ती सोबाय वर्णूंक जायना. देखून त्या रितीन पळया ती सोबाय. हांगासर कालच्या शिकवणेन आयकलें न्ही आमी, म्हणजे हांगासर एकवटान आमी जियेत आसतना ती सोबाय. देखून क्रिस्ता सवे पयले एकवट एकामेका सवे मात्र न्ही, पयले क्रिस्ता सवे उपरांत एकामेका सवे, क्रिस्ताक वळखल्ल्यान सवे. त्या जाल्यार मात्र ती सोबाय. देखून पळया त्या जाल्यार कोणी आमच्या शिराप घालूंक जायना. बालाम येवन दी आनी ताच्या व्हडलो प्रवाद येवन दी. हांव तुका नाश करता, हांव तुका तुजें जिवीत पाड करता म्हूण कोणें आमकां पाड करूंक जायना, कोणें आमकां नाश करूंक जायना, कोणें आमचेर हात उबारूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार बाळकान सांगलें ह्या लोकांचेर शिराप घाल म्हणून ताका दुडू दिलो जाल्यार तसो शिराप घालच्या बदलाक ताणें न्ही आशिर्वाद तो उलयता. म्हज्यान जायना कित्याक देवान आशिर्वाद घाला, ह्या परजेचेर देवान आशिर्वाद घाला म्हणून. गणनस बूक अवस्वर 20 आणि 3 आणि वोळ 9. नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 9. पर्वताच्या शिखरातावन हांव ताका पळयता. पर्वताच्या शिखरातावन हांव ताका पळयता. दोंगरा वयर तावन ताचेर नदर घालता. दोंगरा वयर तावन हांव ताचेर नदर घालता. हांगा आसा लोक जो वेगळो जियेता. राष्ट्रांमदीं आपूण विभिन्न कसो लेखता. राष्ट्रांमध्ये आपूण विभिन्न कसो लेखता, वेगळो जियेता म्हळ्यार एकच रितीन न्ही, विंगड रितीन. चिंता आप विंगड म्हळ्यार सकडा बरी न्ही, वेगळो जियेता म्हळ्यार वयरताना पळयता आसतना न्ही बाळामाक दिसता, काली लोकमा दिसता न्ही ह्या परजे मरिपाद एक सोडवणदार उदेवसो आसा, एकलो समी जेजू क्रिस्त येवसो आसा म्हणून सगळे ताका दिसता. आनी तो पळयता ही परजा सामान्य परजा न्ही, हांच्या मदें एक वर्ते विंगडपण आसा आनी एक वर्ते आशिर्वाद आसा, हांचेर देवाचो आदार आसा, हांकां शिराप लागना. देखून पळया ती परजा एकवटान जियेतना आशिर्वाद आशिल्लो, केदला ती परजा दारूण जाली, केदला ती परजा म्हळ्यार देवा विरोध रावली, ती मात्र नासली. कोण एकवटान जियेली पळया ती सगळी बचाव जाली. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून सरगार म्हणजे जातकात म्हणली आसा, कालच्या वाचपांत तुमी आयकलां जाल्यार जातकात पक्ष मनाभेद दुबळो ग्रेस म्हणले आसा गी. सरगार बिलकुल ना, संवसारांत आसा, संवसारांत आसतलें पूण सरगार ना तें. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां सांगता सरगार लेख मेत नातलो जमो आसा, देसा तावन बसा तावन विंगड विंगड जाग्यां तावन थंयसर जेजूक वळखलो जमो आसा. उगडपणाचो बूक अवस्वर 7 आणि वोळ 9 आणि 10.
Revelation chapter 7 verse 9 and 10. हे जातच कोणाच्यानी मेसूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो हांवें देखलो. तांतू सर देसा बासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक दोवे नेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन शिंयासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोबमान म्हणटलो, तारण शिंयासनार बसलेल्या आमच्या देवा तावन, तारण शेळये तावन. पळय हांगासर सरकारी एक जोमो आसा, जैतो जोमो, विविध देशांत तावन, भाशे तावन, विविध कुटुंबांत तावन, विविध गांवांत तावन, थंयसर जैतो जोमो आसा. आनी थंयसर पळया कशे एकवट न्हिंगी. आतां आमी म्हणटा न्ही हांगासर आमी हांगासर थोडीं जाणां मात्र आसा. अब्राहम तो कोण आमकां खबर ना, आमकां कळीत ना. दावीद राय कोण आमकां कळीत ना. या आनी कोण प्रवादी आसात आमकां तांची वळख ना. पूण एक दीस आमी तांकां पळयतले हांव. म्हणजे आमी जेजू सांगाता जियेत हांव जाल्यार एक दीस तांकां पळोवचें भागी आमकां फावो जाता. देखून पळया सरकार जात कात ना, देश भास ना, दुबळो ग्रेस म्हणलें ना, सगळीं एकवटान थंयसर आसात. देखून आमी जायते पोटी नेंगी आमी चिंता तो मनीस दुसऱ्या धर्मांतलो, आमी सीदा निट्ट सर्गाक वेतले. जावं आमी थोडी जाणां चिंतूंक पुरो. कित्या खातीर म्हळ्यार पूण निजायकी सांगचें जाल्यार नेंगी जेजूक वळखलो मनीस बाचाव जातलो. म्हणजे कोण पळया अन्य जातींत आसात ते जेजूक वळखल्यार कशे देवाची स्तुती करतात, ते कशे देवाक नावाडटात. आमी जल्मातावन क्रिस्तांव म्हणून देवाक आराधन करूंक अर्गां दिवंक नेंगी आमकां जायते पोटी कळीत आसना. पूण अन्य लोक कशे देवाची स्तुती करता, अन्य लोक कशे देवाक वाखणटा. नेंगी त्या उत्तर भारतांत नेंगी जायते जण जेजूक वळखून कशे देवाची स्तुती करतात, ताका वाखणटात. देखून पळया आमी तांचे तावन तरी आमी शिका जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार सरकार जात कात म्हणली ना, दुबळो ग्रेस म्हणलो कसलोच भेद सरकार ना. देखून देवाची स्तुती करूंक, ताका आराधन करूंक नेंगी सिंहासनार बसलेल्या देवाक, सिंहासनार बसलेल्या शेलयेक आराधन करतलो थंयसर सगळो लोक. देखून आमी हांगासर जिवंत आसतना उडोवली नेंगी. ब्रदरान आमकां बरें करून सोलोवन व्हेलें. म्हळ्यार देवान केल्ले कितले उपकार आसात ते उडास करा, उडास करा, उडास करा, चिंता आनी अर्गां दिया म्हणून. सिंहासनार बसलेल्या देवाक, सिंहासनार बसलेल्या शेलयेक आराधन कर, अर्गां दिया म्हणून. देखून आमी अर्गां दिवंक हांगासर आसतनाच देखून पळया कोण बाचाव जातात, या कोण या देवाच्या एकवटान जियेतात. जुवांचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 12 आनी 13. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12 and 13. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. सक्कड लोकांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिवना. कोण जेजूक स्वीकार करतात, आपणाक म्हळ्यार जेजूक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. देवाची भुरगीं पळया जात कात लेकीन आसतना कसलेंच लेकीन आसतना देवान आपणाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक, जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक. हांगासर नेंगी आमी हांगासर आमी बसता सकाळीं तावन सांज पर्यंत आमी नेंगी हांगासर आमी आयका जाय कोणाक. म्हणजे हांगासर कोणी सेवाक, कोणी हांगासर देवाचे उतार प्रगट करून दी, पूण आमी संदेशाक आमी लक्ष दी जाय नेंगी. देखून थाळो सेवकांचो पूण संदेश देवाचो हे जावन आसा चड गरजेचें. देखून जेजूक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले, अधिकार ताणें दिलो. आमी जेजूक स्वीकार केल्यार आमी बचाव आमी जाल्या. बचाव म्हळ्यार संवसारांत एक शिराप म्हणलो आयला न्ही, आदाव मरिपात एक शिराप आयला. म्हळ्यार तुमी नास जातल्यात, तुमी मरतल्यात, तुमी सोलवतल्यात म्हणलो एक शिराप आयला. त्या शिरापात हांव जेजूक सत मांडलेलो हर एकलो बचाव जातलो आनी देवाचो भुरगो जातलो. देखून पळय आमकां हे कळीतच आसना आमी जेजूक स्वीकार केल्यार मात्र बचाव जाता. आनी जेजूक स्वीकार केली रक्ता मासा वरवीं जल्माली न्हय, मगर आत्म्या वरवीं जल्माली. मुखार 13वी ओळ कितें म्हणटा? ती जल्माली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं
वा मनशाचे कुशे वरवीं बागार देवा वरवीं. पळया देवा वरवीं आमी जल्मात जेजूक आमी स्विकार करतना देवा वरवीं आमी जल्मात. नवो जल्म जेजू निकोदेमाक सांगलें परत्यान जल्मोवचें म्हणून. पूण परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार जेजूक स्विकार करचें. आनी जेजूक स्विकार करतना आमी म्हणजे एक जल्म आमचो जाला आवयच्या गर्भांत. पूण आनी एक जल्म म्हळ्यार नवो जल्म जेजू थंय आमी जोडता. जेजू आमचे भितर येता नेंगी देवाचें मंदीर आमी जाता. देवाचे बिडार आमी जाता. क्रिस्त आमचे थंय वावुरता. पवित्र आत्मा आमच्या कुडीन वस्ती करता. देदाला आमी रक्ता मासा प्रमाणे जियेना बगर आत्म्या प्रमाणे आमी जियेता. आवय बापायची मात्र आमी खुशी करून रावना बगर देवाची खुशी आमी करता. देखून पळया हांगासर देवाची खुशी आमी केदला करता. नव्यान आमी जल्मल्ल्या वेळार जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या वेळार देखूनच पळया तेदला कसलोच भेदभाव ना. नेंगी हांगासर आमकां निजाय की हांगासर नेंगी कसो लेगी एकवट जेजू थंय आमी एकवटता हांगासर. देखून पळया कोळोस्याकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वळू 11. Colossians chapter 3 verse 11. या नव्या जीवनांत ग्रीक आनी जुदेव, सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातलेले, अनागरीक, सितियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदस ना. क्रिस्त सकडांक क्रिस्त सकड. या नव्या जिवनांत पोरण्या जिवनांत आसतलें आतां पोरण्या जिवनांत कोण आसा तांचे मदें आसा. पूण ह्या नव्या जिवनांत क्रिस्ता सांगाता आमी जियेत आसतना ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक म्हणलो भेद ना, जुदेव म्हणलो भेद ना, सितियान म्हणलो भेद ना, गुलाम म्हणलो भेद ना, धणी म्हणलो भेद ना. सगळीं आमी एकच ह्या नव्या जिवनांत नियम आनी नव्या जिवनांत देवाची कृपा. नवे जीवन संतोषाचे जीवन क्रिस्ता सांगाता. देखून पळया हांगासर हातून आमकां कसलेंच भेद ना, हे कसलेंच त्रास ना बगार हे कृपेचे जीवन. देखून संवसारांत हे सगळे आसा पूण क्रिस्ता थंय हें ना, क्रिस्त सांगाता ना. देखून पळया क्रिस्त सांगाता आमी जियेत आसतना आमी गुन्यांवकार न्ही. संवसार आमकां सांगूंक पुरो तुवें असले पाता केलाय. संवसार आमकां बेश्टांक पुरो तूं पत्की म्हणून. संवसार आमकां कितेंय सांगूंक पुरो पूण देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वळू 1 आनी 2. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 1 and 2. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतेल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणजे फैसल लाबाना. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक आतां म्हणजे जेजू क्रिस्त सांगात आमी जियेत आसतना आमकां गुन्यांवकार म्हळ्यार अपराधी या असले एक तीर्प आमकां खेदनाय लाबाना. कित्याक म्हळ्यार मुखार कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उदेशी जीव दितेल्या आत्म्याच्या कायद्यान पातकाच्या आनी मरणाच्या बंदपासांतली तुमकां निवारल्यात. म्हणजे जेजू क्रिस्ता उदेशी आमकां म्हणजे ताच्या आत्म्यान आमकां कितें केलां गे म्हळ्यार आमकां पतकाच्या आनी मरणाच्या बंदपासांतली आमकां निवारल्यांत. म्हणजे जेजू क्रिस्त सांगात आमी जियेतना आमी पतकाच्या आनी मरणाच्या बंदपासांत आमी जियेतली न्हय बगार आमी सोडयलेली म्हणजे सुडका जोडलेली गुन्यांवकारी न्हय बगार जेजू क्रिस्ता थंय आमी सुरू आमी आयकल्लें न्ही ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतलें नितळ करतलें. उजवाडांत आमी जियेतना जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी जियेतना जेजू क्रिस्त एकवटांत जियेत आसतना देव बापी आमच्या सांगाता, जेजूय आमच्या सांगाता, पवित्र आत्मोय आमच्या सांगाता. देखून पळया जेजू मरिपात न्ही देवाक आमी वळखता. जेजू मरिपात पवित्र आत्मा आमच्या थंय येता. जेजूक वळखनासतना पवित्र आत्मो येना. जेजूक वळखनासतना देवा बापाक महिमा जायनात. जेजू मरिपात सगळें आसा. आशिर्वाद सगळें जेजू मरिपात आसा. सोडवण सगळी जेजू मरिपात आसा. देखून त्या दला मात्र आमकां ही सोडवण आमकां लाभता. देखून पळया म्हणजे देव थोड्या पडी न्ही थोड्या मनशांक बचाव करूंक कशी व्हरता. थोड्या मनशांक कितें करूंक कशी व्हरता बचाव करूंक कशी व्हरता. म्हणजे नास जावन नजो म्हणून कर्नेल नांवाचो एकलो मनीस आसलो न्ही तो नितीवंत आनी प्रामाणीक जावन आसलो. म्हळ्यार तो जुदेव न्हय
बगर अन्य जातीचो पूण ताका ताचे प्रामाणीकपण ताचे एक बरेपण देव पळयता आनी ताका देव बचाव करता. धर्म तांची कृत्यां अवस्वर 10 वोळ 30 आनी 4 30 आनी 5 पर्यंत. Acts chapter 10 verse 34 to 35. तो वोळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. पळया, पेद्रू चिंतून आसलो पयलें म्हळ्यार देव पक्षपात करता, देव भेदभाव करता, जो देवाक मात्रें बसयला अन्य जातीच्यांक ना म्हणून तो चिंतून आसलो. पूण ताका तें स्पश्ट जालें देव पक्षपाती न्हय म्हणून. मुखार जो कोण देवाक भिवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्याय वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. जो कोण देवाक भिवन चलता, मनशांक भिवन चलता न्ही, जो कोण देवाक भिवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय खंयच्या कुटुंबाचो जाल्यारय तो देवाक मानवता. देखून पळया, हांगासर कर्नेल देवाक मानवालो. कित्याक म्हळ्यार तो सारकें आसा तें करनासलो. आमी सारकें आसा तें करतना आमी देवाच्या भिरांतीन आमी जियेत आसतना पळया देवी आमकां ह्याच रितीन सोडवण आमकां लाभयता. देखून पळया, देव पक्षपात करिना म्हणून देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, नेंगी आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना म्हणजे नितळ रितीन जिवंक आमी प्रयत्न आमी करी जाय. कितलें जाता तितलें 100% म्हणून सांगूंक जायना न्ही. पूण देवाचें उतर आमकां कितें सांगता म्हळ्यार आमी त्या रितीन आसा जाय. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वोळ 3 तावन 5 पर्यंत. फिलिपियन चॅप्टर 2 वर्स 3 to 5. स्वार्थाक पडून वा पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात. स्वार्थाक पडून पोकळ दौलते खातीर न्ही. आतां हांव येना जाल्यार कितें जाता गी, या हांव सेवा करिना जाल्यार अशें म्हणून पोकळ दौलते खातीर आमी कोणेच कितेंच आमी करचें न्हय. बगार कळत्या मनाचे जावं हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. देखून हेरां थंय आसलें बरेपण पळया, हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हणून तुमी लेखा. ह्या बरी म्हणून लेखून तांच्या बरेपणाक तुमी कितें करा आनी कितें तांणी बरें करच्या बरी करा. तुमचो स्वंत आदाय पळय नाकात. देखून आमचोच आमी स्वंत आदाय आमचेंच आमी बरेपण पळोवचें न्हय. बगार हेरांचेरी बरेपण तुमी सोदा. हेरांचे बरेपण तुमी सोदा म्हळ्यार सगळ्यांनी बरें जाय जाय न्ही. आमकां तें समाधान मेळना, हेरांकी मेळा जाय. आमकां ही सुवार्थ आपल्या हेरांकी लाभा जाय. आमकां खंयच्या रितीन बरें जालां तें सर बरेपण समेस्तांक मेळा जाय, समेस्तांक मेळा जाय. हातून कसलेंच म्हणजे कसलेंच वायट चिंताप ना. बगार बरें चिंताप. मुखार तुमचे मौन क्रिस्ता जेजूचे मौन जावं. तुमचे मौन क्रिस्ता जेजूचे मौन जावं दी. देखून आमचे मौन न्ही. देवाचें उतर आमी कित्याक आयकोवचें, कित्याक आयकोवचें? कोणा बरी जावंक, फिल्मांत असले हिरो बरी जावंक गी, आनी कोणाय मनशां बरी जावंक गी, कोणा बरी जावंक? क्रिस्ता बरी जावंक. देखून हांवें आयकोवचें त्या खातीर म्हजें मौन क्रिस्ता बरी जाय जाय. हांवें क्रिस्ता बरी जाय जाय. क्रिस्त म्हजे थंय आसा जाय. व्यर्थ जावं नजो. त्या दिसांनी म्हणटा सोम्या सोम्या तुज्या नांवान हांवें अशें केलां, वस गेट आउट ताणें म्हणूंक नजो. म्हणजे त्या खातीर म्हजे प्रयत्न, आमचे हर एकल्याचे प्रयत्न. देखून पळया, तुमचें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावन दी. देवाचें उतर आयकतना आनी आमचें मौन नितळ जाता की ना? जाता, जावनूच आसता. एकच फावटी जायना पूण स्लो स्लो तरी जावनूच आसता. निरंतर जातलें तें. देखून आमचे प्रयत्न आमी सोडून कोणी आमकां म्हणटा ओ तूं रितीरेक वेताय गी, तुजें तें असलें वायट आसा, रितीरेक वेताय गी, या तूं देवाचें जर प्रगट करता असलें वायट तुजें तें आसा. कित्या खातीर येता गे म्हळ्यार म्हाका नितळ जाय जाय, म्हजें मौन पवित्र जाय जाय आनी क्रिस्ता बरी जाय जाय. त्या खातीर हांव येता, त्या खातीर आमी ये जाय, आमी जाप दी जाय, त्या खातीर हांव येता. आनी नितळ जावंक आसा, हांव नितळ जावना, नितळ जावच्या खातीर हांव येता. म्हजें मौन क्रिस्ता बरी जाय जाय, त्या खातीर म्हजे प्रयत्न. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता न्ही. देवाचें उतर आमकां कितें करता म्हळ्यार उठची वाट, एकवटान जिवची वाट आमकां दाखयता. कशें आमी बरें जावचें तें आमकां दाखयता. देखून पळया, आमी न्ही जायते फावटी हेरांक आमी पळयता, तो कितलो बावडतान जियेता, वो कितलो जियेता, तो कितलो बरो आसा, वो कितलो बरो आसा. कोण कसोय आसूं न्ही, पूण हांव कसो जियेता.
कोरिंथीयांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 13 आनी ओळ 5. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. तुम्ही भावार्थांची येतात वा ना हे विशांत तुमचीच तणकीकन पळया. तुम्ही भावार्थांत जी येतात की ना ह्या विशयान तुमचीच तणकी करा. म्हळ्यार हेरांची तणकी करूंक आमकां बरें जाता न्ही. तूं तशें केलाय अशें केलाय, तूं तशें करताय, तूं अशें करताय, तूं तशें उलयताय अशें उलयताय म्हणून. पूण आमचीच आमी तणकी करी जे म्हणटा. तुमचीच तुमी तणकी करा. जेजू ख्रिस्त तुमचे थंय आसा म्हूण तुमी नेना जाल्यात काय. जेजू ख्रिस्त तुमचे ती आसा तो तुमकां बचाव करून पळयता या तुमच्या संगाता वावुरता म्हूण तुमी नेना जाल्यात काय. तुमच्या प्रयत्नांत तुमी सुफल जावंक ना जाल्यार अशें घडत. तुमच्या प्रयत्नांत तुमी सुफळ जावंक नात जाल्यार अशें घडत. तुमच्या प्रयत्नांत देखून आमचे प्रयत्न आमकांच बचाव करचे प्रयत्न. आमी सुवार्थ कोणा खातीर आयकता हांगासर न्ही, आमच्याच खातीर. हांगासर आयकता म्हज्या खातीर आनी कोणाय खातीर न्ही. ही म्हज्या आत्म्याच्या बचावे खातीर. हांगासर आमी हरेकले आसा आमचो आत्मो बचाव जाल्यार न्ही, आमच्या आत्म्याची बचावी आमी जोडली जाल्यार हेरांचे आत्मे बचाव करूंक आमी शकतले. आमी खंडी शकता. आमी कित्या खातीर म्हळ्यार आज आमी कितें केलां म्हळ्यार हेरांचे आत्मे बचाव करूंक पळयता. आमचो आत्मो आमी पयिल्लें बचाव करता जाल्यार या आमचे प्रयत्न तरी आमी करता जाल्यार या आमकांच आमी पळयता जाल्यार आमी कितले समाधानान आमी जियेतले. कितल्या संतोशान आमी जियेतले. आमचेच सुखी आमकां दिसल्यार न्ही कितले बरें न्ही. कितल्या संतोशान आमी जियोंक जाता. आमी कांयच कोणाकच वायट करिनासतना जियोंक आमी शकता. देखून पळया भावार्थान जियेतात की ना, जेजू ख्रिस्त तुमचे आसा की ना हे तुमी तणकी करून पळया. आमी जायते पडी कुडीचे पुरा सारके तणकी करून पळयता. डॉक्टर सगळे टेस्ट करून बरें करून पळयता. पूण त्याच रितीन आमी आमचीच तणकी केली जाल्यार आत्मीक जिविता विशांत केली जाल्यार आमी जाय की जेजू सांगात आमी जियोंक जातलें. देखून पळया म्हणजे भावार्थान जियोवचें म्हळ्यार कितें. शलमोडो जावचें न्ही, इलो तिशीन इलो इशीन थंय आसा हांगाय आसा सगळ्यान आसा तशें जायना. भावार्थांत जियोवचें म्हळ्यार कितें. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आनी ओळ 4. जेम्स चॅप्टर 4 verse 4. अविश्वासानू ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाची दुस्मन जावची म्हूण तुमी नेनात काय. अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनात काय. देखून संवसाराची इश्टागात आमी केल्यार न्ही देवाचे दुस्मान आमी जाता. संवसाराची इश्टागात आमकां कितें करता. केदालाय आमकां न्ही फतकाक व्हरता, वायटाक व्हरता, नासाक व्हरता. देखून ह्या संवसाराची इश्टागात करता जाल्यार आमी देवाचे दुस्मान आमी जाता. न्ही कन्नडा बायबलान सांगला व्यभिचारी घालू म्हळ्यार आमी देवा जेजू सांगाता आमकां लग्न करून दिलां. आतां जेजू खरेंत आमी होकाल न्ही पूण त्या जेजूक आमी घात करून संवसारास एकवट जोडल्यार आमी व्यभिचार केल्ल्या बरी. या आमी अविश्वासी हांगासर अविश्वासी म्हणून बरयलां. देखून पळया अविश्वासानो म्हूण सांगता. देखून हांगासर आसले आमी त्या रितीन आमी करिना न्ही. आमी सगळी देवाची इश्टागात करना सांगिना. आमी सगळीं करना साव हांगासर हर एकली देवाची इश्टागात करना आसात न्ही. आमी पुरो न्ही देवा सांगाता देवाचे उतर आयकोण पुरो आमी न्ही बरी आसा घेना. आमी सगळीं बरी आसा. देखून पळया बरी ना जाल्यार आमी बरी जाता. देखूनच देवाचे उतर आमकां सांगता. कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 ओळ 30 आनी 3. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. फोटवून पडा नाकात. वायट सांगात्या वरवीं बरी साल पाड जाता. पटवण पडा नाकांत वायट सांगात्या वरवीं देखून वायट सांगात या वायट इश्टागात या वायट मनशां सांगात जियेल्ल्या वरवीं तांकां आमी लागीं केल्ल्या वरवीं बरी साल पाड जाता. देखून वायट सांगात न्ही आज वायट सांगातपण जोडलेल्या वरवीं या वायट इश्टगाती वरवीं बरी साल आमची कितें जाता पाड जाता. कितलोय बरो आसल्यार न्ही एका घडयेन न्ही पाड करूंक जाता की ना जाता. कोट्या एकल्या सांगाता मेल्ल्यार जालें सगळें एका घडये भितर म्हळ्यार ताचें चिंतापू ताचें एक व्यक्तित्व हेरांत येता. देखून पटवण पडा नाकांत म्हणटा देवाचें उतर. वायट सांगात आमकां पाड करता. जेजू सांगात आमी जियोंक जायना. देखूनच पळया तिमोथेक सयत सांत पौल 17 दिता म्हळ्यार वायट सांगात आमकां केदालाय पाड करता म्हणून.
तिमोथीचे दुसरे पत्र अवस्वर 2 आणि वोळू 16. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 16. संसारी वा पोकल्या गजालींक कान संसारी दिनाकात, वा पोकल्या गजालींक कान दिनाकांत. तसल्या उलोवण्यांनी वा गजालींनी बोरशिल्ल्या थंय देवाची बिरांत पुर्ती नाश जाता. तसल्या गजालींनी तसल्या उलोवण्यांत बोरसल्ल्यांत देवाची बिरांत कितें जाता? सडता. देवाची बिरांत पुर्ती नाश जाता, सगळी नाश जाता. देखून पोकल्या गजालींनी पोकल्या सांगाता मेळ्ळ्यार नेंगी संसारी गजाली वरवीं सगळे नाश जाता. देखून हांगासर पळया तिमोथीक सत्राय दिता. देखून आमकां इस सत्राय जावन आसा. आमी देवाचें उतर आयकत आसतना हांगासर बरी जाता नेंगी देवाचें उतर आयकतना आमी बरी जाता. पूण संसारी पोकल्या गजालींक आमी खाण दिल्यार, ह्या पोकल्या गजालींत आमी जियेल्यार आमचे ते असली देवाची भिरांत, ह्या देवाचो मोग, हे सगळे आमी होगडायता. देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून संसारी जाणवाय म्हळ्यार कितें? ती पोकोळू. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6 वोळू 20 आनी 1 पर्यंत. 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20-21. तिमोथी, तुझे तबेन दिला ते सत्रायन सांबाळ. तिमोथी, तुजे तबेन दिला मोळादीक दिरवें सताचे उतार ते सत्रायन सांबाळ. जाणवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी फोटकिऱ्या उलोवण्यांत आनी तर्क वितर्कांक तुझे कान दाम. जाणवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी पोडकिऱ्या उलोवण्यांक तुझे कान दांपू. देखून हांगासर नेंगी कोणी पोकोळ उलयता जाल्यार तुझे कान दांपू. कोणी गरज नासलेले विशय म्हळ्यार अन्य विशय कितें संबंधच नासलेले कोणी उलयता जाल्यार पोकल्या गजालींक हे खंयसरी जावं पुरो पोकल्या गजालींक खाण दिनाका म्हणून सांगता. कित्याक म्हळ्यार ही जाणवाय, संवसाराची जाणवाय पोकोळू. कालच्या दिसा शिकोवणेंत नेंगी तुमी आयकलां जाल्यार ही संवसाराची जाणवाय पोकोळ म्हणून. संवसारी जाणवाये वरवीं कांयच आमी जोडूंक जायना. देखून तुजें खाण दांपू, खाण बंद कर. खाण बंद कर न्हू नेंगी देवाचे उतार हेडफोन घालून आयक. पोकल्यो गजाली आयकोंक मेळच्यो नात. म्हणजे पोकल्या गजाली वरवीं सगळे फाड जाता. देखून मुखार 20 आनी 1 पर्यंत. असल्यांत बोरशिल्ल्याक बावर्ताची वाट सुकल्या. असल्यांत बोरसल्ल्यांक बावर्ताची वाट सुकल्या. असल्यांत कोण बोरसातात नेंगी बावर्ताची वाट सुकता. देखून बावर्ताची वाट आमची सारकी करूंक देवाचे उतार नेंगी दितेल्या म्हाकाय आयकतले तुमकां सगळ्यांकी. म्हणजे म्हाका पयलें नेंगी हांवें अधर्म्या सांगाता मेळून वचो, हांवें कोट्यां सांगाता मेळून वचो, हांवें पोकल्या गजालीक वचून वचो म्हळ्यार त्या रितीन आयकतल्या हर एकल्यांक हे उतार आमकां हर एकल्यांक तेदला मात्र आमी म्हणजे देवाच्या भिरांतीन जिवंक जाता. तेदला मात्र आमी देवाक महिमा दिवंक जाता. देखून पळया जेरेमिया की देवान सांगलें म्हणजे तूं उलयता आसतना नेंगी मोळादीक उतरां. मोळादीक म्हळ्यार नेंगी म्हळ्यार तिदवंची बेश्टावची उत्तेजन सगळीं उतरां आसात. केवळ आशिर्वाद म्हणली मात्र मोळादीक उतरां न्ही. म्हळ्यार तिदवंची कितें सारकें ना, कितें सारकें करूंक आसा तेंय दाखोवन दिवंक आसा आनी कितें बरें जालां तेंय हर एक आमी करूंक आसा. देखून पळया जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 15 आनी वोळू 19. जेरेमाया चॅप्टर 15 वर्स 19. सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली, तूं पाटी येशी जाल्यार. सरस्परान म्हाका जाप दिली, तूं म्हजे सरशी पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्वीकार करतलो. हांव तुजो नव्यान स्वीकार करतलो. आनी तूं म्हजे उजीर उबो रावतलोय. तूं म्हजे उजीर उबो रावतलोय. व्यर्थ न्हय. बगार मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार. व्यर्थ न्हय. बगार मोळाची उतरां उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. तेन्ना ती तुजेशी परतून येतली आनी तूं तांचेशी वेसोनाय. ती परतून तुजे सरशी येतली आनी तूं तांचे सरशी वेसोनाय. देखून पळया मोळादीक उतरां उलयता आसतना देवाचे उतार मोळादीक नेंगी आमचो ब्रदर विजय केदाले सांगून आसता. देवाचे उतार म्हळ्यार मोतया बरी, देवाचे उतार म्हळ्यार नितळ केल्ल्या रुप्या बरी, देवाचे उतार म्हळ्यार म्होवा बरी, देवाचे उतार म्हळ्यार आपूट नितळ म्हणून केदाले सांगून आसता. म्हळ्यार पळय हांगासर ते उतार कितें करता नेंगी आमकां नितळ करता. ते मोळादीक जावन आसा. ते आमकां
दुता आनी हर एका रितीन आमकां बरें करता. देखून तूं मोळाची उतरां उलयशी जाल्यार आतां मोळाची उतरां उलयशी जाल्यार नेंगी त्या पवित्र आत्म्यान आमकां प्रेरण दिजे त्या जाल्यार मात्र मोळाची उतरां उलोवंक जातात. देखूनच देवाची उतर हांगासर आमकां सांगता ती उतरां आमकां आमी उलयता आसतना कोण पयस आसात पळया देवातान पयस आसात ती सगळीं देवा सरशी येतात सोदून येतात. नेंगी जेजू उलयता आसतना लोक नेंगी जावं पुरो जेजू एक फावटी उंड्या विशयांत उलयतना नेंगी हांव जिवीत असो उंडो म्हणटाना लोक सगळो हे विप्रिय जाले म्हूण पयस गेलो. पूण जायते फावटी जेजू उलयतना शिकोवन दितना नेंगी लोक सकड हारी हारीनी ताका आयकोंक आयलो. जेजूक तांणी आयकलें मोळादीक उतरां तांणी आयकलीं. पूण आत्म्याक संबंद जाले उलयतना मात्र कितें जालें म्हळ्यार नेंगी 12 जण मात्र उरले. 12 जाणांत जुदास गेलो 11 मात्र उरले. पूण जाल्यार पळया मोळादीक उतरां कितली सकत आसा नेंगी ह्या 11 जाणां मरिपा सगळ्या संवसारार नेंगी उपरांत त्या 11 जाणांच्या जाग्यार 12वो जावन कोण मतियास मेल्लो. मतियास आनी 12 जाणांनी सगळ्या संवसारार पळया जेजूक तांणी परगट केलें. ती मोळादीक सुवार्ता मोळादीक म्हणलो जेजू परगट जालो. देखूनच आज हांगासर आमी आयकोन आसा नेंगी ही सताची सुवार्ता मोळादीक उतरां पयस केलेले आमकां लागीं हाडटा. आमी खंय आशिल्ले हांव नेंगी आतां आमची परिस्थिती आमी चिंतली जाल्यार एका वेळार एका परिस्थितीन जायत्या वर्सां पयलें हे उतार मेळच्या पयलीं आमी खंय आशिल्ले हांव नेंगी कसल्या परिस्थिती आमी आशिल्ले हांव. पूण तांतले ताणें आमकां भायर हाडना. आज पळया एक ताणें आमकां ताचो भुरगो जावन घेतला ताची भुरगीं जावन ताणें आमकां केलां. आतां आमी धैर्यान सांगीत हांव देवाचो भुरगो हांव जेजूक वळखून आतां देवाचो भुरगो जाला म्हूण आमी सांगीत. कित्याक म्हळ्यार ते उतार आमी मानून घेतलें आयकलें. मोळादीक म्हणलें उतार ताज्या सेवकां मुखार उलयतना नेंगी तें उतार आमकां समजालें. आज आमकां समजता आसतना आमी तें घेता आसतना आमकां तें उतार आमकां तें धैर्य दिता मात्र न्ही आमकां त्या देवा सांगाता एकवटयता. देखून पळया त्या जाल्यार मात्र आमी सुफळ जाता. त्या जाल्यार मात्र आमी 5व्या रुखा बरीं रुखाक सरी करून सांगलां न्ही रूख म्हळ्यार ताची पाळां गुंड गेल्यां जाल्यार ताची पाळां सारकें म्हळ्यार उपरांत ह्या इठाळ सुवातेर गेल्यां जाल्यार ती 5वी रूख सगळो पासवो आसता. त्याच रितीन आमचें सगळें जिवीत ह्याच रितीन जाता. जेजूचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडटाना. देखून पळया किर्तन 1 आनी वळू 1-3 पर्यंत साम 1:1-3 किर्तन 1 वळ 1-3 पर्यंत. जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना पथक्यांची वाट धरिना पथक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या संगता बसना. अधर्म्या संगता म्हळ्यार जेजूची वळख नासतना वायटांत बसतेल्या संगता बसना. बागार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. धर्मशास्त्र देवाच्या उतरांत संतोष पावता म्हळ्यार देवाचे उतार आज आमकां आयकोंक फावो जालें म्हणून संतोष पावता. आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा. दीस आनी रात ते आयकल्ले उतार तूं मतींत नियाळ करताय जाल्यार तो बागी तो जाता भागी. देखून ते उतार नियाळ करतना आमी जाता भागी. ते उतार आमी सत मांडतना आमी जाता भागी. ओडोली ब्रदर विजयन आमकां सांगलें नेंगी आशिर्वाद खंय आसा म्हणून विचारलें नेंगी. पूण आशिर्वाद हे उतार आयकशी जाल्यार तुका आशिर्वाद हांगासर तुमकां कोणी तकले रात दवरची गरज ना. तुमी हर एकले आशिर्वाद जोडून आसात. आशिर्वाद वर्ते आशिर्वाद तुमी जोडून आसात. आमकां जायते पडी नेंगी कोणी आमकां सांगल्यार मात्र आमकां आशिर्वाद ना जाल्यार आशिर्वाद ना म्हणून आमी चिंता. पूण देवाचें उतर आयकत आसतनाच आमचेर आशिर्वाद पडूनच आसता. कित्याक म्हळ्यार हे उतार मनशाचें न्ही हे उतार देवाचें हे उतार पवित्र आत्म्याचें. देखून हे उतार आमकां आशिर्वाद दिता. त्या जाल्यार आमी सुफळ जाता. आमी हर एका सुफळ जावंक शकता. आमच्या भितर कसली देणी कसली सकत आसा पळय ती भायर येता. देवाचें उतर आमी सत मांडटाना नाजाल्यार ती भायर येना. पूर्ण दवरल्या दिरव्या बनीस आमी आसता. म्हाका आयकोन वचोंक इतली वर्सां जावन आयकता इतली वर्सां जालीं म्हणजे कितें तें आमचे भितर ताण तें भायर येता. देखून आमकां सुफळ करता हर एका रितीन सुफळ करता. देखून मुखार कितें म्हणटा 3 पर्यंत तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. मुखार जो आपल्या काळार फळ दिता. जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां
केदींच भावानांत ताची पानां केदीस भावानांत जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता जे सगळे ते तो करता सुफळ जाता पळय तू कितेंय करतना तू सुफळ जाताय तू खंय गेल्यार सुफळ जाताय देखून आमकां सुफळ जावंक जाय तर पळया देवाचे उतार आयकत आसतना ते मानून घेता आसतना खोट्यांत हांव नश्ट्यांत आमी पयस रावता आसतना आमी सुफळ जाता हर एका रितीन तो आमकां सुफळ करता आजूच करी जे म्हळ्यार जायना पूण खंडीत तो करता तसो एक वेळ आसा त्या वेळार तो सुफळ करता आमी सोंसणिकेन रावा जाय नेंगी आमकां सोंसणिकाय जाय खंडीत तो सुफळ करता देवाचे तर आयकल्यार नेंगी आमी रेखली सुफळ जाता देखून आमकां तो जेजू सुफळ करता देखून पळया आमी सत्राय घेवंक आसा खंयच्यांत ह्या इश्टागातींत नेंगी कोरिंदकारां बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वर 6 आनी 14 2 Corinthians chapter 6 verse 14 तुमच्या जिणयेच्या जुवाक आन बावार्थ्याक सांगता खांद दिनाकात तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अणभवार्थ्या सांगता खांद दिनाकांत बोऱ्यान आनी कोट्यान एक जूत जावं वेचे कशे बोऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें उसवडान आनी काळोखान सांगता जिवचे कशे उसवड आनी काळोखान सांगता जिवचे कशें देखून उजवाड आनी काळोख सांगता रावंक शकता गी खंडीत सकाळना देखून पळया तुमच्या जिणयेच्या जुवाक आमचे जिवीत उजवाडाचे म्हणटाना नेंगी आमी अणभवार्थ्या सांगता म्हळ्यार आमी अणभवार्थ्यां कडेन उलोवंक नजो म्हणलो अर्थ न्ही या तांकां आमी पयस करी जाय म्हणलो अर्थ न्ही बगार आमी कितें करी जाय की म्हळ्यार आमी सत्राय आमी घे जाय आमी जागृत आमी जाय नेंगी अणभवार्थ्यांक म्हळ्यार तांच्या विशयांत आमी सत्राय आमी घेवंक आसा देखून तुमच्या जिणयेच्या जुवाक म्हळ्यार तांणी आराधन करतात कोणाक देव न्हय जाल्ल्यांक नेंगी आमी तांचे बरी करचे न्ही या तांचे सांगाता मेळोन आमी जिवचे न्ही बगार आमी आमचो भावार्थ आमी सांबाळचो आनी तांकां जाता जाल्यार जेजू विशयांत आमी इल्लीशी समजणी दिवयेत पूण अवकाश आसल्यार मात्र सांगता न्ही की मोळादीक मत या दुकरा मुखार उडयनाकात म्हणून पूण पळया त्या रितीन आमी जिवंक आसा देखून आमी विश्वासा सांगाता मेळटना आमचो विश्वास वाडटा भावार्थ्या सांगाता मेळटना आमचो भावार्थ वाडटा जेजूक वळखल्ल्या सांगाता मेळून आमी जेजूक वळखून जियेतना आमचें जिवीत बरें जाता तिमोथीचें दुसरें पत्र आवस्वर 2 आनी 20 आनी 2 2 Timothy chapter 2 verse 22 तुझ्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या सोवे नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जीव सदन चलया म्हळ्यार तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर तरणाटपणार जायत्यो वडण्यो येतात जायत्यो वडण्यो असतात पूण ह्यो सर वडण्यो पयस कर विश्वासा सांगाता मेळोन भावार्थ्या सांगाता मेळोन कितें कर त्या ताळण्याचेर वडण्याचेर ताळण्यांत पोड म्हणटा गे वडण्यांत लळ म्हणटा गे नेंगी ताळण्याचेर जैत व्हर म्हळ्यार भावार्थ्या सांगाता मेळटा हांगासर नेंगी आमकां एक निजायकी सांगचें जाल्यार नेंगी आमकां वर्ते भाग नेंगी आमचे शुक्रारा या शनिवारा देवाचे उतार आयकोन म्हणजे आमचे जिवीत नितळ करूंक या एक एकवट सांबाळूंक या बरें करूंक हे वर्त अवकाश पळया देवान आमकां फावो केला देखून विश्वासा सांगाता मेळटना भावार्थ्या सांगाता मेळटना आमचें जिवीत नितळ जाता बरें जाता आमी तेंच कोट्या सांगाता मेळ्ळ्यार आज हांगासर आमी आसा नेंगी आमी नितळ जाता आमी बरी जाता पूण तेंच आमी कोट्या सांगाता मेळटना आमचें व्यक्तित्व सगळें पाड जाता देखून हांगासर सांगता खोट्यांत हांव पयस रावतना विश्वास सांगाता मेळटना आमचो विश्वास वाडटा हांगासर आसल्या जायत्यांचो विश्वास आज वाडला भावार्थ आज वाडला म्हणजे वो एकवट सांबाळल्या वरवीं ह्या विश्वासांत जियेल्ल्या वरवीं मात्रीय जालां जियेल्ल्या वरवीं मात जाता देखून पळया म्हणयो आवस्वर 13 आनी 20 Proverbs chapter 13 verse 20 बुद्धवंत मनशा सवे चलता तो बुद्धवंत जाता मूर्खांचो संगत करता तो कश्टान पडटा कोणा सवे चलता तो बुद्धवंत जाता मूर्खा सवे चलता तो बुद्धवंत जाता गी बुद्धवंत मनशा सवे
मूर्ख असवे जाल्यार आमी सगळीं मूर्खच जाता देखून बुदवंत मनशां सवे कोण चलता तो बुदवंत जाता आनी कोण मूर्ख असो सांगात करता तो कश्टांत पडता देखून आमी बुदवंत मनशां सांगात मेळटाना पळया आमी बुदवंत आमी जाता आमी सुरू नेंगे देवाचें उतर आयकताना आमकां म्हळ्यार थोडी समजणी मात्र आशिल्ली पूण ह्या देवाच्या उतरांत ह्या बुदवंत मनशां सांगात मेळटाना म्हळ्यार जेजू बुदवंत आमचो नेंगी पूण जेजूक वळखल्या सांगाता मेळोन साबार साक्षो साबार देवाचे उतार आयकोन नेंगी आमी बुदवंत आमी जाता बुदवंत म्हळ्यार आमचें जिवीत कशें आमी बरें करयेत ह्या विशयान आमी बुदवंत जाता म्हजें व्यक्तित्व कशें आमी बरें करयेत ह्या विशयान आमी आनी चड बुदवंत आमी जाता देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी आयकलें तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर म्हणून कित्या खातीर म्हळ्यार तरणाटो मनीस आपलें जिवीत निर्दोशी कशें सांबाळूंक शकता किर्तन 119 वोळ 9 Psalm 119 verse 9 तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत ताच्या उतराक पाळो दिवन तरणाटो मनीस म्हळ्यार आपली साल निर्दोशी कशें सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन देवाच्या उतराक आमी पाळो दितना ताचे उतार आयकतना आमची साल आमी निर्दोशी करूंक जाता 100% न्ही जाल्यार नेंगी थोड्या मापान तरी करूंक जाता साल निर्दोशी जाता नेंगी आमी जायते फावटी म्हणजे आमकां एक आसता संवसारांत आसतना आमकां सकडा मुखार आमी म्हळ्यार एक बरें करना आसा जाय या आमी लजेक पडून वचो या आमी केदालाई जैतांत आसा जाय म्हण आसता नेंगी हर एका मनशाक आसा तें म्हळ्यार हांवें केदालाई जैतांत आसा जाय केदालाई हांवें म्हळ्यार सारको आसा जाय म्हणून पूण जाय की देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार मात्र आमची साल निर्दोशी जाता देखून पळया नेंगी हांवें थोडे फावटी चिंतचें ह्या संवसारांत आसतना आमची साल निर्दोशी करूंक नेंगी कश्ट आसात पूण मेल्या उपरांत यमकोडांत कितले बोब मारल्यार जाता गे मागीर हांव आतां म्हाका एक अवकाश दी म्हळ्यार जाता गे कंडी जायना हे म्हाका केदाळय म्हज्या मतीक येता तो लाजार म्हळ्यार सर्गार आसा ग्रेस मनीस थंयसर वळवळून आसा पूण हांवें जीव आसतनाच सगळें म्हजें व्यक्तित्व बरें केलें जाल्यार जीव आसतनाच हांवें नेंगी कितलें जाता तितलें बरें करूंक प्रयत्न तरी केलें जाल्यार म्हळ्यार पळया जीव आसतना आमकां असले चिंता पाहिल्या जाल्यार नेंगी आतां आमी संवसारांत जियेतना चिंता हे सगळें आमचें सगळें बरें आसा अशें चिंता आमी पूण जाय की पळया आमचें व्यक्तित्व आमी निर्दोश सांबाळूंक जाता ताच्या उतराक आमी पाळो दितना आनी कोणूच आमकां सारकें करूंक शकना देवाचे उतार आमकां सारकें करता देखून पळया किर्तन 119 वोळ 11 Psalm 119 verse 11 तुजेर पातां करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता तुजेर पातां करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांव बाळगून दवरता देखून आज उतार नेंगी विमान गेल्ल्यावर वयल्यान गेल्यार जायना विमान गेलें आनी घालें हेलिकॉप्टर गेलें अशें वयल्यान गेल्यार जायना बगार ते खंय वसा जाय काळजांत वसा जाय नेंगी काळजांत गेल्यार मात्र ते उतार आतां इतले उतार आमी आयकले पूण एक उतार गेल्यार पावता देखून एक तरी उतार आमच्या काळजांत गेले जाल्यार पळया तेदला आमी वायट करिनासतना रावूंक जाता वायट करिनासतना आमी जियोंक जाता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता काळजांत आमी बाळगून दवरता जाल्यार मात्र जाता देखून जेजू सांगात रावचें म्हळ्यार कितें ताचें उतार आमचें थंय रावचें जुआंवचो वांजेल अवस्वर 15 आनी वोळ 7 John chapter 15 verse 7 तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुमी मागीत तुमकां ते मेळटलें तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आमी जेजू सांगात रावया जाय नेंगी जायत्या जाणांनी कितें केलां जेजू सांगात राव म्हणून एक जेजूच्या पिंतरा मुखार फोटो काड नेंगी हांव जेजू सांगात आसा म्हणून तशें फोटो काडल्यार आमी जेजू सांगात आसा गे जावं पुरो फोट्यार आसूंक पुरो पूण आमी जेजू सांगात आसा म्हणूंक जायना देखून तुमी म्हजे ते रावशात म्हळ्यार ताचें उतर आमचें ते रावता जाल्यार ताचें उतर आमचें ते आसा जाल्यार मात्र आमी कितें मागता पळया तें आमकां मेळटलें त्या जाल्यार मात्र आमी म्हणयत हांव जेजू सांगात आसा नेंगी जेजूची जायती पिंतूर आसात तो जेजू न्ही पूण जेजू कसो आसा आत्म्या रुपार आसा
जेजू जिवंत आसा, बापाच्या उजव्याक आसा. ताचें उतर ताणें आमच्या हातान दिलां. तें उतर आमचें ती रावता जाल्यार आमी कितें मागता पळया तें सगळें आमकां मेळटलें. म्हळ्यार आमच्या मर्जेचें न्ही, आमच्या गरजेचें. आमकां कितें गरज आसा पळय तें मेळटलें. देखून ताचें उतर आमचें तें रावता जाल्यार मात्र देखून पयलीं आमी कितें करीत, ताचें उतर आयका जाय, उपरांत आमी समजून घेवंक जाय. त्या जाल्यार मात्र तें पाळूंक जाता. आज कितें जालां म्हळ्यार आज आयकोण तक्षण पाळूंक, म्हळ्यार तें समजून आमी घेतना मात्र तें सारक्या रितीन पाळूंक जाता. देखून पळया, जुदास जेजू सांगात आसलो न्ही. जेजू सांगात आसल्यार तो बरो जालो गी. तो बरो जावंकच ना. जिनी भर जेजू सांगात आसलो आनी जेजून केल्लें हर एक काम ताणें पळयलें जाल्यार पळया ताचे विशयान जेजू कितें सांगता. मातेवस वांजेल अवस्वर 20 आनी वळ 50. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 50. जेजून ताका म्हळें, इश्टा करूंक आयलाय तें काम बेगीनच करून सोड. इश्टा म्हणटा जेजू, इश्टा न्ही. आतां जुदासाक जेजून कितें सांगा जाय आसलें न्ही. च्या पुता म्हण सांगा जाय आसलें न्ही. या आनी काले न्ही डॅश काले सांगा जाय आसलें न्ही. एक दीस जाय आसलें न्ही. काले साहेबा म्हज्या सांगात रावून आनी कितें तुका समजना गी म्हणून न्ही. पूण जेजून ताका कितें सांगलें पळया, इश्टा न्ही. इश्टा करूंक आयलाय तें काम बेगीनच करन सोडू म्हणून. पळया आमी थोडे फावटी चिंतचे न्ही, त्या जुदासाक कठोर जावन आसल्या जुदासाक जेजून इश्ट म्हणला जाल्यार म्हाका आनी तुका तो न्ही कितें सांगात, म्हज्या इश्टा म्हज्या भुरग्या म्हूण सांगचो ना गी. खंडी सांगता तो. आमी जुदासा तितलें व्हडलें पाता केलां गी. तसलें पाता करूं ना. पूण जाल्यार पळया जुदासाक जेजून इश्टा म्हूण सांगलें. तो आमकां खेदालाय इश्टा म्हणटा, म्हज्या इश्टा म्हणून तो आमकां आपयता. देखून आमी कोणें भियोवची गरज ना. हांवें पाता केलां, हांवें असले अपराध केला म्हूण कोणेंच भियोवची गरज ना. कोणी एक गिल्ट चिंता आप दवरून जियोवची गरज ना. हांगासर आसले हर एकल्याक जेजू म्हणटा, तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो भुरगो म्हणून जेजू आमकां सांगता. देखून आमी कोणेंच भियोवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार तो आमकां स्विकार करता, हर एका वेळार स्विकार करता न्ही. पेद्रून कितें केलें, 3 फावटी नेगार केलें आनी सांगलें हांव ताका वळखच ना म्हूण सांगलें. निमाणे तो कितें करता आनी गळगळ्या रडता तो. जेजू मुखार जावं रडोंक ना. थंयसान भायर वचून धांवून न्ही खंयसर एका कोणशार वचून तो गळगळ्या रडलो म्हणटा. आनी रडोवन ताणें पश्चाताप केलें, प्राजीत केलें आनी जेजून ताका कितें केलें न्ही परत्यान स्विकार केलें. परत्यान विचारलें, तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणून. मोग करता म्हणून खचित कर न्ही ताका ताणें धाडलें. देखून पळया जेजू आमकां खेदालाय सांडिना, इश्टा म्हणटा. जुदासाक ताणें इश्टा म्हूण सांगला जाल्यार आमकांय तो इश्टा म्हणटा. देखून आमी कोणेंच भियोवची गरज ना. देखूनच पळया आमी सांगाता मेळची संवय, ह्या इश्टा सांगाता जेजू सांगाता मेळची संवय आमी सोडूंक नजो. आज जायत्यांनी संवय सोडल्या न्ही. ऑनलायनार मीस मेळटा, ऑनलायनार शिकोवन मेळटा, युट्यूबार मेळटा म्हणून जायतो लोक आज कितें करना आसा न्ही घरा बसून आयकोन आसा. पूण एकवटान आमी जी येताना न्ही निजायकी संतोश आसा. हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वळ 20 आनी 5. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 25. आमचे मोदी चालू असलेली सांगाता मेळची सवय आमी सोडची न्हय. आमचे मध्ये चालू असलेली सांगाता मेळची सवय आमी सोडची न्हय. म्हळ्यार आमी निरंतर सांगाता मेळून आसले हांव देखून ती सवय आमी कोणेच सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोडून सोडल्या. थोड्यांनी ती सोडून सोडल्या. निजायकी आमी एकामेका चड आनी चड उत्तेजन दिवचे. आमी एकामेका चड आनी चड उत्तेजन दिवचे. कित्याक सोम्याचो दीस लागीं पावलेलो तुमी पळयतात. सोम्याचो दीस तुमी लागीं पावलेलो पळयतात. देखून सोम्याचो दीस लागीं पावला. सोम्याचो दीस चड पयस ना. सोम्याचो दीस लागीं पावला. देखून एकामेका चड आनी चड उत्तेजन दिवचे. एकामेका चड आनी चड आमी सांगाता मेळा जाय. म्हळ्यार जेजूच्या नांवान जावं पुरो आमी घरा जेवणा वेळार सांगाता मेळटा जावं पुरो, ह्या पेस्ता परबे वेळार सांगाता मेळटा जावं पुरो. पूण तें सांगाता मेळचें न्हय. बगर जेजूच्या नांवान आमी हांगासर सांगाता मेळा जाय. जेजूच्या नांवान सांगाता मेळची संवय आमी सोडूं नजो. कित्याक म्हळ्यार हातून आमकां जायते बरेपण आसा. म्हळ्यार आमच्या आत्म्याची बाचावी आसा.
देखून सांगाता मेळटाना पळया आमचे भितर आशिल्ले नेंगी बरेपण भायर येता. आमी एकले आसल्यार नेंगी कांयच बरें करूं जायना. देखून सांगाता मेळटाना मात्र हे बरेपण आमचे थंय दिसून येता. देखून पळया जेजून सयत आमकां सांगलां इश्टा म्हणून सांगलां. जुआंव सवांजेल अवस्वर 15 आनी वळू 15. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकलां सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. पळया जेजू आमकां सांगता ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना, म्हाका इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापात हांव आयकलें सकट जेजून आमकां कळीत केलां. कळीत केलां गे ना? सगळें कळीत केलां. जेजून कांय लिपोवन दवरूंक ना. देखून सगळें ताणें कळीत केलां. बापान ताका कितें सांगूंक सांगिल्लें या कितें ताका योजनान धाडिल्लें तें सगळें ताणें कळीत केलां. देखून जेजूनी आमकां इश्टा म्हणून सांगलां. आमी साकर न्हय, पूण उतार आमी आयकताना मरियान सांगलें न्ही हांव साकर म्हूण सांगलें. पूण जेजूक वळखल्या उपरांत आमी जेजूचे इश्ट आमी जाता. ताजे इश्टागात आमकां लाभता. देखून जेजूच्या इश्टागातींत आसतना न्ही पयले आमी त्या इश्टाक आमी मांडूंक आमी पळयता. जेजू आमचो इश्ट. जायते पटी नेंगी वडू वडू म्हणजे कार्यानी पुरा कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी एकामेकाक मांडूंक पुरो जाता, सगळें जाता. ताका मांडूं जाय हाका मांडूं जाय. पूण हांगासर पळया त्या इश्टाक जेजूक आमी मांडूंक आमी पळयता. जेजूक आमी मांडवात आसतना पळया आमचे मदें खरो एकवट येता. देखूनच पळया वडोल आमी आयकलें नेंगी रुता थंय आनी नवमी ते आसलो एकवट. बोआज आनी ताच्या कामागारां मदें आसलो एकवट. नेंगी थंयसर भावार्थ्या मदें आसूं एकवट. जायतो एकवट आमकां पळोवंक मेळटा. तोच एकवट हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा गे ना? हांगासर नेंगी आमचे मदें एकवट, आत्मीक एकवट. जावपुरो आमी विविध कुटुंबांत विविध जाग्यांत जावपुरो, पूण हांगासर एक जेजूक वळखल्या वरवीं एक एकवट आज आमचे मदें आसूंक जाय. एकवटांत आमी आसतना आमी कितलेय अस्कत जाल्यार नेंगी जेजू आमकां बोळ दिवन आमकां उखळटा. आमच्या हर एका मेटांनी तो आमकां राखता. देखून आमी उजवाडांत आमी जियेवया. उजवाड म्हणल्यार देवा सांगात आमी रावया. ताची कृपा आमी समेस्तांक तो लाभोवन दी. तोच पवित्र आत्मो आमी समेस्तांक जेजूचे एकवटांत दवरून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.